कोरगांव वाठारांत नळांक येवपी तांबडो आणि मिठायायेचो सलीन पिल्ल्या उदकाचो गंभीर प्रश्न उप्रासला. लोकांचे हे त्रासांच्या संदर्भात आप नेते सुनील सिंगणापूरकर हांणी थळाव्या लोकांकडे संवाद साधून त्यांचे प्रश्न जाणून घेतले. दूषित उदका लागून लोकांच्या भलायकेक धोको निर्माण झाला आणि तांकां पिवपाच्या उदका खातीर तडफडची पडटा. ह्या विशयाचेर प्रशासनानं बेगोबेग तोडगो काडचो, नाजाल्यार लोकांच्या आधारानं उग्र आंदोलन करपाचो इशारो सिंगणापूरकर हांणी दिला. खरें कशें येवं शकता. सो एक भंयचं वातावरण हांगा जाल्लो आसा आनी आमी तांकां आयज मेळपाक येयल्ले आसा. सो हांव सांगूंक सोदतां की हे जे बीजेपीचे सरकार आहा ते व्हडले उलयता, आमी हे केले ते केले. एक सादे 24 hours आनी क्लीन उदीक जे सामान्य आमच्या गोंयकारांचे हक्क आसा ते दिवंक शकना. हे जे डबल इंजीन सरकार आसा, हे जे डबल स्पिडान हेंचें काम फक्त गोंयचे लूट, हे जे डबल स्पिडान लूट चालू आसा तो एक व्हडलो प्रॉब्लम जावन आसा. हांव हे लोकांक अशेंच सांगता की ह्या बीजेपीचे वोटर जे आसा त्यांच्या खानार बंदूक धरून हे आयज गेम खेळटात. तांकां तेंचो एक धीर येता की तेंचे वोटर आसा. हांव बीजेपीचे वोटराक सांगूंक सोदता, जे बीजेपी सरकार आणि एमजी सरकार जी आयज आमच्या गोंयान आसा, 4.5 वर्सां जाली, तेंचे फक्त 6 म्हयने उरल्या. जे ह्या सरकारान, ह्या बीजेपी आणि एमजी सरकारान, कित्याक आयचे पेडण्याचे लिडर आहा ते एमजीनी जॉयन जाल्ले आसा. सो हे जे सरकार आसा, ह्या सरकारेन ह्या वर्सा पावस लेट पडलो. ह्या सरकारान एक अनाउन्समेंट केल्ले की आमच्याकडे फक्त 15 दिसांचे उदीक उरला PWD वॉटर सप्लाय. हे लोकांनी जपून यूज करपाची. पण हेंची बीजेपीची हिम्मत पळयात हे सांगपाक. हे जाले कित्याक? आमी हेज्या पयलीं खूब वर्सां पयलीं एक म्हादय आंदोलन केल्ले आम आदमी पार्टीन. आमकां लोकांक पिशान काडलो. ही जी म्हादय जी रिवर आहा ती 50 मीटर जी विड्थ आसली पाण्याची ती आयज फक्त 2 मीटर उरल्या. कित्या खातीर? हे बीजेपीन हे अशें कितें केलें की हे म्हादयचे उदीक सोंपले आनी हेंकां सांगचे पडले गोंयकारांक की उदीक जपून वापरा की उदीक ना म्हणून. कारण हेजे एकूच आसा, हे जे कर्नाटकान जे 27 MP आसात आनी गोंयान आमचे 2च MP आहा. सो तेंचे मतां घेवपाक, थंय MP जिखपाक ह्या आमच्या मोदी सरकारान तांकां लोकांक सांगले कर्नाटकान की आमी तुमकां म्हादयचे उदीक दिता म्हणून. आनी थिंगा जड रातोरात तेंचे अंडरग्रावंड कॅनल घालून कॉन्क्रिटाचे आमचे उदीक वळयले. ते उदीक वळयल्या कारणान आमचे उदीक, आमकां हांगा उदीक ना. दीस इज द ओन्ली रिजन. सो आनी एक, आयज आमी तशेंच जशें म्हादयचें आंदोलन केलें तशेंच आमी आतां 39A चे जे लँड कन्वर्शन केला. लॅक्स अँड क्रोर्स ऑफ स्क्वेअर मीटर ऑफ लँड हॅज बीन कन्वर्टेड इन गोवा. लाखांनी कोट्यांनी जागे जे कन्वर्ट केल्या गोंयान अंडर 39A. मागीर जे 17B जावं ते 16A जावं ते ह्या जे 39A जे हेंच्यांनी बीजेपी आनी एमजी सरकारान जे जागे आमचे कन्वर्ट केल्ले आसा पळय लाखांनी कोट्यांनी, हे जागे कन्वर्ट जे जाले ते कित्या खातीर? हे बिल्डर लॉबी. सो हे जे आता जे कन्वर्ट जाल्या हे 6 म्हयन्यान जर परत जर बीजेपी आनी एमजी सरकार येयले जाल्यार ते कितें करतले? कन्स्ट्रक्शन चालू जातले, झाडां कापतले. पावस येता कित्याक? झाडां आसावन पावस येता. झाडां कापली जाल्यार पावस येवचो ना. पावस ना येयल्या कारणान आमकां नळाक उदीक मेळचें ना. आनी ही झाडां कापून जेन्ना प्रोजेक्ट येतले